Book of Psalm 31 verse 22 and 23. आकांतच्या वेळार हांवें म्हळें, हांव सारकोच तुजे नदरे भायर पडलो. हांव सारकोच तुजे नदरे भायर पडलो. पूण आदार मागूंक तुका उलो मारतांच तुजी विनंती, म्हजी विनंती तुवें आयकून घेतली. पूण आदार मागून तुका उलो मारतानाच म्हजी विनंती तुवें आयकून घेतली. तुमी सगळीं देवाची भक्ती करतले न्हू. तुमी सगळीं देवाची भक्ती करतले न्हू. सर्वेस्पराचो मोग करात. सर्वेस्पराचो मोग करात. आपल्या विश्वासी भक्तांक तो राखता. आपल्या विश्वासी भक्तांक तो राखता. पूण गर्वान बोलल्यांक सर्वेस्पर कठीणायक करतलो. सर्वेस्पराची विश्वास ठेवतले न्हू. सर्वेस्पराची विश्वास ठेवतले न्हू. तुमचे गाडीच घट करात. सर्वेस्पराची विश्वास ठेवतले न्हू. तुमचे काळीज घट करात. हे वेळार हे पवित्र संस्कारान आसल्या जिव्या देवा सुशी आमी आसा. सगळ्या कारसान, सगळ्या मनान, सगळी शक्तीन तुका हांव नमान करता. दुनिया म्हज्या काळजाची आस तुका बुजूंक, तुका नमान करूंक हो पळय हांव आसा. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. Lord, I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. This is my desire, to honor you, to honor you,
Lord, with all my heart, I worship you. I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, Lord, have your way in me. Worship you, adore you. तुम सदैव तुम धनी तुगार with all my heart, my soul, I adore the world, all the people, those who are longing for your presence, your grace, your power, your healing power, your deliverance power, your power, grace and mercy, each and every human being. All our hearts and soul is longing for you, God, Almighty God. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, Lord, have your way in me. जशी एक मेरू व्हांवती झुरीच्या उदकाक ताणेला, तसो म्हजो आत्मो तुका ताणेला देवा. एक पिडेवून मनीस दोतोराच्या वखदाक ताणेला, तसो हांवूय एक पिडेस मनीस तुझ्या हाजीरपणाक आशेता. एक भुरगें मामा पापा केन्ना परतून घरांतली भायर सरल्यान ती येतली काय म्हूण रावता, longing for love and mercy. Yes, Lord, I am longing for you. ताणेल्या मनशाक भांगार रुपये दिवन ताची तान भागोना, भुकेल्या मनशाक बरो बरो न्हेसयलो म्हूण ताची भूक भागोना, एकसुऱ्या मनशाक भें नाका म्हणून एकसुरो दवरून
ताची भिरांत पयस वचना पूण सांगातची गरज आसा. Lord, my heart and my soul is longing for you. Is longing for you. You created whole universe for human beings. Everything, the fruits and plants, air, water, everything for the human beings. But you created human beings for you. ह्या संवसारांतले वस्तू मनशां खातीर रुचल्यो पूण मनशाक ह्या संवसारा खातीर रोचूंक ना. मनशाक तुजे भाशेन तुज्या सारक्याचो तुवें रचलो आनी मनशाची तान आनी भूक भागूंक शकतलो एकलोच देव तूं. तुका महिमा आर्गा वाकाणी सासणेचे सासणाक. हालेलुया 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 हालेलुया. मोशा कासाची बुखानीता तुका नमान करू सगळ्या मोशा आत्म्या तुका देवाक बुजू सगळे मोशी सोपी तुजीच महिमा गायता सगळे मोशी तुका समोर पिता. मोशा कासाची बुखानीता तुका नमान करू सगळ्या मोशा आत्म्या तुका देवाक बुजू सगळे मोशी सोपी तुजीच महिमा गायता सगळे मोशी तुका सोरपिता. दुनिया मोशे काडीस तुजी मोजोत्मो तुजो तुकाच लागून हांव जियेता हो श्वास हांव घेताना कुडी हांव जियेताना तुजीच खुशी जावं म्हूण मागना. दुनियार मोशें काळीज तुजें म्हजो तुजो तुकाच लागून हांव जियेता हो श्वास हांव घेताना एके कुडी हांव जियेताना तुजीच खुशी जावून मागता. सगळे मनीसकूळ तुजी सुक्तीक आनी बळाक खाशेला
तुझी शक्ती आनी बळ आमचेर तुका जिव्या देवाक बुसतना फाफसुल्ली काळसा पिसलुली आनी निर्शेल्ली चीण तुका भेटयता हे वेळार उसकूच जाल्ल्या भावांनी भयणीक उसकूच जाल्ल्या आमकां तुजी रोसनी तूं केदीच ताळिना Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you. Every moment I take breath. Every moment I'm away. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Open your heart. Open your life to your God. तुझे खडीच दुनियाक उक्तें कर. तुझें मन तुझ्या देवाक उक्तें कर. तुझ्या जिवितांतल्यो सगळ्यो अस्कोतायो आनीक पातो देवाक सांग. हो श्वास घेवंक तूं कोसचोताय भियेनाका. Book of Isaiah chapter 35 verse 4 and 3. O fearful heart, do not fear, your God is with you. भिकुऱ्या काळजानो भियेनाकात, तुमचो देव तुमच्या सांगाताक आसा. This God of mighty and power is with us now and forever. सूर पदवीदार देव आसा आसलो आनी सदांकाळ आसतलो. हे वेळार हे पवित्र वचच्या रुपान आमचे मदें आसा. श्वास घे. जे भाव आनी भयणी मरूंक चिंतात, जिवन कसलोच फायदो ना. हे वेळार बाबा भयणी म्हज्या जेजूची नदर घाल. Take a long deep breath in the name of Jesus and receive the power from above. It will heal you. It will touch you. It will take away all your darkness from your heart, mind and soul. All your wickedness He will take away, and He will give His heart, His mind and His soul to redeem you. हे वेळार देव तुका कृपा दिता, बळ दिता, शक्ती दिता. ताची शक्ती, ताची बळ सूर पदवीदार देवाची ती. भियेनाका. हे काळीज देवाक भेटली. ती जिवीत सगळ्या पातकांनीच विणलोलें आसा. सगळे वाटांनी तूं सांडलोलो आसा. भियेनाका. जेपाचो आनी बरवसो ना. कोणा खातीर जिवूं, कित्याक म्हूण जिवूं. आय एम फेड अप. हांव सगळो तकलो. भियेनाका. हे वेळार देवाक नमस्कार करूं. Don't look at your wickedness. Don't look at your failures. Don't look at your sinfulness. Look at the mighty hand of God, the almighty omniscient God. ताची नदर मार. ताची नदर मार. आनीक तुजी मान खाला घालूंक केन्नाच पडची ना. Book of Psalm 34 verse 5. Look at Him. Look at Him and your faces will be radiance.
ताची नजर मारात आनी तुमची कास मना नुसुतली. हे वेळार दोतोरान सांगला वखद ना म्हूण, दोतोरान सांगलें गॅरंटी ना म्हूण. हे वेळार मरणाची तुडे तूं पावल्लो आसा, भिये नाका. माउंट निबू दोंगरार इस्रायल पोरसा आकांताक सांपडली, पातकाक सांपडली आनी पातका वरवीं सर्पांनी तांकां चाबूंक उडयली आनी जायतीं जाणां मेली. पूण ताणें देवाक विनंती केली, पातकाची दूख धरली आनी देव एक स्वरूप खांब्यार उबारून दवरूंक सांगता. पितूडचो स्वरूप ताची नजर मारतली, सगळीं वाटवतली आनी वाटवतात. हे वेळार पितूडचो स्वरूप न्हय, हे वेळार भांगाराचो स्वरूप न्हय, पूण हे वेळार ऊस उबारलेलो आसा आमचो देव, जो तुजे खातीर आनी म्हजे खातीर मरून पुनर्जीवन जाला. ताचेर तुजी नजर मार. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भावनो आनी भयणीनो, आयचो विशय तो म्हणल्यार निर्मळपण. निर्मळपण, प्युरिटी. भावनो, चडशे जाणां आमी आयकूंक सोदिना ह्या विशयाचेर, आनी चडशे जाणां आमी उलोवंकूय बी सोदिना. उलयतल्याकूय मातशें डिफिकल्ट लागता आनी आयकतल्याकूय बी मातशें डिफिकल्ट लागता. भावनो, केन्ना वखद गोड आसता आनी केन्ना वखद गोड आसता, पूण गरजेचें वखद तें आमकां पिकयता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावनो, लास्ट पळय म्हणटा ते मां पातकाची मूळ. लास्ट आमी म्हणटा ते मां पातकाची मूळ. आनीक हें लास्ट कुडीचें निर्मळपण सांबाळचें. तें पवित्र पुस्तक कितें सांगता? मॅथ्यू चॅप्टर 5 verse 27 to 28. मातेवाची शुभदमान 5वा आविसूर ओळी 27 ते 29. आयकुया. पोदवार करूं नये अशें सांगलोलें आसा म्हूण तुमी आयकलां. दुसऱ्या उतरांनी अडल्ट्री, फॉर्निकेशन हें करचें न्ही, हें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, जर कोणूय एके वस्तुरेचेर कामसारी दोळे लायत, कामसारी म्हणल्यार वायट दोळे, एका वस्तुरेचेर कोण कामसारी म्हणजे बरे दोळे न्हय, कामसारी दोळे लायतीत, ताणें आपल्या काळजान तिचे कडेन पोदवार केलो.
कोणे एका मनशान दुसऱ्या मनशाचेर कामचारी म्हणजे लास्टफूल आय म्हणटा आमी लास्टफूल डिझायर करीत जाल्यार ताणें आपल्या काळजान पोदवार केलो. ही कमिटेड एडल्टरी. ताणें अनिर्मळपण आदारलें. तुजो उजो दोळो पातो करूंक तुका ओडून व्हरता जाल्यार तो उमडून काड आनी भायर उडय. कित्याक तुजी आख्खी कूड हेमकोणान उडोवचे परस तुज्या एकाच दोळ्याच्या सांद्याचो नाश जाल्लो तुका ओदीक बरें. भयणो, जेजू आमकां सांगता पोदवारा विशीं कामचारा विशीं दोन भशेन कामचार करूं येता. एका भशेन तूं खरेंच एक्ट कोत्ता. दुसरें तुज्या मनान तुज्या काळजान हें नियाळटा तेन्नाय बी तूं बाबडो कामचार करता. हालेलुया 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 हालेलुया. बाबडो एक तरणाटो आयलो. हे तरणाट्यान म्हाका अशें सांगलें आनी फादर केन्ना तरणाटे विशीं उलयता तेन्ना न्हू दुसऱ्या तरणाट्याक सांग. कित्याक म्हजे भशेन जायते तरणाटे कडेन असलें भोगतात, अशे त्रासान पडलेले आसात. कितें सांगलें तरणाट्यान? फादर म्हणूंक लागलो म्हाका गर्लफ्रेंड आसलें आनी आमचें बरें चलतालें. इज अ टिचर. आनीक हे गर्लफ्रेंडाचें एकूच म्हाका बरें लागना. सगळें म्हाका ताचें बरें लागता. पूण एक वस्त हे गर्लफ्रेंडाची म्हाका बरी लागना. आनी एक वस्तूक लागून सदांच झगड्यो, फोनार झगड्यो, मेवता तेन्ना झगड्यो. आनीक आतां रिसंटली हे गर्लफ्रेंडाक हांवें सोडलें. ताणें म्हाका सोडचें परस हांवें म्हणलें हांव तुकाच सोडटां, प्लीज गो. कितें घडलें? फादर हें गर्लफ्रेंड सदांच म्हाका सांगता फिजिकल जावया. आनी म्हणलें वॉट इज मीन बाय फिजिकल जावया? आनी ताणें म्हाका सांगलें फादर फिजिकल जावया म्हणल्यार आमी गर्लफ्रेंड आनी बॉयफ्रेंड जें लग्न जाल्या उपरांत गो बायल कशीं जियेतात ते भाशेन आमी कुडीचो संबंद करून जिवया. फादर जायते फावटी सांगलें ताणें म्हाका हें, पूण म्हज्या मनांत तें वचना जालें. कितले फावटी म्हाका फोर्स केलो ही कोर करूंक. फादर हांव सदांच चिंतालो. कितें चिंतालो? चेडे मालकिऱ्यात, चेडे पाड पडलेले, बॉयफ्रेंड म्हणटा ते बरें न्हू, चेडवां बरीं. चेडे चेडवांक रेप करतात, चेडे चेडवांक फोर्स करतात, चेडे चेडवांची नांव पिड्यार करतात. हें हांवें जायते फावटी आयकलें. पूण पयले फावटी म्हज्या जिवितान म्हाका अनुभव मेळ्ळें चेडवां चेड्यांक फोर्स करतात, चेडवां चेड्यांक रेप करतात, चेडवां चेड्यांक गुलाम करून दवरतात पातकाचो. चेडवां चेड्यांक गुलाम करून दवरतात पातकाचो. फादर हांवें सोडलें ताका. कित्याक ह्या चेडवा बरें रावून पातकाचो गुलाम कसो जिवंक म्हाका नाका. हे चेडवा बरें रावून एक एनिमल, एक जनवार कशें जिवंक नाका. पूण म्हाका एक देवाचो पूत कशें जिवंक जाय. काय बरीं उतरां ताची. म्हाका एक देवाचो पूत कसो जिवंक जाय. आय डोंट लिव लायक अ एनिमल. सगळे कोत्तात, सगळे बॉयफ्रेंड कोत्तात, सगळीं गर्लफ्रेंड कोत्तात. तुज्यान कित्याक करूंक जायना? कोण सांगता हें पातोक म्हूण? कोण सांगता लग्न जावच्या आदीं गो बायलां कशीं जिवप हें पातोक म्हूण? आमी एक साक आतां जातलींच न्हू, एक साक आमी हें कोत्तलींच न्हू, एक साक आमी हें करूंकूच जाय.
मागीर करपाचें आनी आतां केलें तेतून कितें डिफरंट आसा? अशी जायती फिलॉसॉफी, अशी जायतीं जाणां चिंतात बाबा न्हू. देवाच्या उतरान कितें सांगलें? हो संवसार सांगता, देवचार सांगता आपणाक जाय ते भशेन जिये. जाल्यार देवाची भुरगीं देवचाराक जाय ते भशेन जियेतात तीं देवाची भुरगीं. ह्या संवसाराक जाय ते भशेन जियेतात तीं देवाची भुरगीं. देवाक जाय ते भशेन जियेता तीं देवाची भुरगीं. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पूण हो संवसार तुका सांगता आपणाक जाय ते भशेन जिये. वॉट्सॅप आनी हो इंटरनेट आनी हें तें सगळो संवसार सांगता आपणाक जाय ते भशेन जिये. आनी तुका बांदून दवरता. यू आर चेन, यू आर स्लेव ऑफ सीन. आनी तुजें आख्खें जिवीत निराशी करता. बाबा न्हू कितें घडटा? एक मनीस एक चेडो चेडूं कोणू जावं दुसऱ्याची कामचारी धोड्या लायता. तुवें ताचे लई फिजिकली करपाची गरज ना, पूण कोणाचेर कामचारी धोड्या लायता. ते मागीर चेडूं जावं चेडो जावं बायल जावं दादलो जावं कोणू जावं तो कोणूच जावं, इट कॅन बी एनी ह्युमन बिंग्स. तेन्ना आमची सवय कितें घडटा? वॉट हॅपन इन आवर लायफ? एक कामचारी दोळे लायता तेन्ना एक कामचारी दोळे एक इन्विटेशन तयार करतात. कोणाक? ते इन्विटेशन सैतानाची. तुज्या जिवितान कामचारी दोळे लावप म्हणल्यार तुवें देवचाराक तुजें दार उक्तें करप. देवचार येता कितें करूंक येता? John chapter 10 verse 10, thief come to steal, kill and to destroy. चोर येता चोरूंक, नाडूंक, फोडूंक आनी सगळो इदवास करूंक. मागीर तुजें जिवीत तुवें भेटयलें कोणाक? देवचाराक. आनी देवचार मागीर तुजी सगळें कांय बरें घेवन येना. The sin brings the sickness. पातोक अस्कोताय घेवन येता. पातोक गरीबसाण घेवन येता. पातोक तुजें काळीज पंक्चर करता. कितलीं जाणां सुसायड करता. कितल्यांची काळजां मनां पंक्चर जाल्यांत. The heart and mind is empty because of sin. Sin makes us empty. Sin makes us vulnerable. Sin makes us weak and sick. पातोक आमकां उस्कूट करता. पातोक आमकां गरीब करता. आनी पातोक मागीर हें सगळें कितें घेवन येता? शांती समाधान आसना जिवितान. There is no peace in your life. There is no peace in your married life. There is no peace in your family. Because the devil is ruining in your family. देवसारची तुजे घराची जिविताची निसंडून करता. हालेलुया, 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 हालेलुया. भावनो भयणो, हांव समजता तुमी सगळ्यांनी बलून पयल्यात म्हूण. आमी बोमाडे म्हणटा, बोमाडे. आनी बलून तर वाऱ्यार उडटलो. बिश्व बलून वाऱ्यार उबो ना. केन्ना बिश्व बलून वाऱ्यार उबचो ना. तो बलून तर वाऱ्यार उबतलो जाल्यार तातूंत गॅस भरूंक जाय. हो बलून तर वाऱ्यार उबतलो तातूंत वारें भरूंक जाय. आनी तेन्नाच हो बलून वयर वयर वेता. पूण जेन्ना ह्या बलूनांतलें वारें सुट्टा, हो गॅस भरलेलो खाली जाता, तेन्ना हो बलून वयर वयर वाऱ्यार उबोवंक शकना. देखून बाबळणो, जेन्ना द लास्टफूल आयज कामचारी दोळे तुज्या जिवितान येता तेन्ना भावना भयणो आमी हे बलूना भशेन जाता. तातूंत वारें ना, तातूंत वारें ना आनी ते वयर उबोवंक शकना. बाबळणो, देवचार सांगता म्हाकाय घेवन जिये आनी देवाकूय घेवन जिये. जायते बट एवरीबडी इज डुईंग. तो तरणाटे म्हाका सांगता, तो म्हणटा यू डू नॉट हॅव सेक्शुअल डिझायर, देन प्रूव इट. तूं खरेंच चेडो जाल्यार
तूं खरेंच दादलो जाल्यार प्रूव करून दाखय. आनी जायते तरणाटे चेडवां असल्या पातकाक लागून जिवितांत तांची सगळी निराशपण येता. पळोवणू हो वेळ दाखयता सैतान देंवचार एक नाटपाचो वेळ. बाबळणू अशें कितें कोरिंथ शारान घडटालें. ताका लागून बागेन पावलू 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17 बागेन पावलून कोरिंथान बरयल्ली पयली चीट 3रो हावेसूर वडी 16 आनी 17 अशें सांगता. उडगासुरात तुमी पवित्र आत्म्याची मंदिरां. यू आर द टेम्पल ऑफ द होली स्पिरीट. यू आर होली. तुमी पवित्र. बाबणो पवित्र केन्ना? जेन्ना देव आसा तेन्ना. जेन्ना देव आमच्या जिवितान, आमच्या घरान, आमच्या वावरान, आमचे फिरगोजेन देव ना, आमच्या गांवान देव ना, आमच्या समुदायान देव ना, कोण आसतलो? देंवचार आसतलो. आनी देंवचार बाबणो सगळे निसंटणाची बाट दाखयतलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. बाबणो जायती चेडवां आनी चेडे मोगान आसतात. वायट गजाल न्हय. आय एम हॅपी. थोडी फाटी ते एजीर पावले उपरांत ते पावडे चडप. आय एम हॅपी. देवाक आर्गां येता. पूण चडशीं झगडटात. पयलींय झगडटात आनी मागीर काजार जाल्या उपरांत सोंसपाचें न्हू. काजार जाल्या उपरांत सोंसपाचें न्हू. आनी जायते फावटी हांव मागणें करता आसतना म्हणटा, देवा 10 वर्सां मोगान आसलीं. 10 years they in love. But it's very difficult for them to live a 10 hours together. 10 वर्सां मोगान आसलीं. 10 वरां एकवटान जेवपाक जायना. कित्याक हे दुनिया? थोडी पळोवन वेता. आवय बापाय खुशी ना देखून, आवय बापायचो आशिर्वाद नासतना लेगून थोडी काजार जाता. पूण एकठांय कित्याक जियेनात? Why they are not living together? Why they cannot face the different challenges? एक कारण, जायती आनी कारण आसतलीं. एक कारण म्हणल्यार बाबण्णो एका रुमान उजवाड आनी काळोख बरोबर जेवपाक शकना. The darkness and light cannot live together. उजवाड आनी काळोख एकाच रुमान बरोबर जेवपाक शकना. Either darkness or light. गो हाचे ताचे बायल हाचे ताचे नदर दवरता जाल्यार एकठांय जेयतलीं कशी? म्हणटकूच देंवचार भितर सोदता. देव आनी देंवचार बरोबर जेवपाक शकना. कामचारी आनी निर्मळपण एकठांय जेवपाक शकना. मागीर लागले झगडोंक. दे कॅनॉट अंडरस्टँड वन अनदर. एकामेकाक समजूंक सोदिनात. एकामेकाक बुगसूंक शकनात. देखून अशे वेळार ही भाव भयणांची जिवितान अशी भितर सोदता. फील एवरीथींग इज एम्प्टीनेस. सगळेंच खाली. म्हणटकूच कितें करूं? खाली जिवीत, खाली काजारी जिवीत, खाली रिलेशनशीप म्हणटा आमी बॉयफ्रेंड आनी गर्लफ्रेंड. हें खाली जाल्या उपरांत कशें बुदतलो? पातकान खाली केलें तें कशें बुदतलो? देखून मागीर आनीक फुडें स्टेप मारता आमी. वी टेक वन मोर स्टेप फर्दर टू फील दॅट. कितें करता हांव? थोडें दिसता आतां बरें कॉप मारलें जावं सगळें प्रॉब्लेम सॉल्व जातलीं. फुडें सोऱ्याचो गुलाम जालो. थोड्यांक दिसता आतां थोडे ड्रग्स घेतले, वाव कम ऑन आय एम इन हेवन, एवरीथींग आय वील फॉरगेट. सम पीपल गोज टू मास्टरबेशन. सम पीपल गो फॉर सिगरेट्स. थोडे मागीर ही बायल बरी न्हू जाल्यार आनी कितल्यो बायलो रावतात. हो दादलो बरो न्हू जाल्यार कितले दादले तमास कायतान सयतान रावतात. मागीर कित्याक वचचे ना?
मागीर अशें सगळो काळोख आनी काळोख आनी काळोख आनी काळोख जिवितान भितर सरता आनी तुजे हात तुजे पांय तुजे दोळे तुजो आत्मो आनी तुका आख्खो ह्या पातकांनी बांदून दवरता. हालेलुया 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 हालेलुया. देखून देवाचें उतर कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 24 अशें म्हणटा तुमच्यांनी दोगां दोनयाची चाकरी करूंक जायना. दोगां दोनयाची चाकरी करूंक जायना. तुमच्यांनी देवाचो आनी पातकाचो पाटलाव करूंक जायना. आयदर यू सर्व युअर गॉड ऑर यू सर्व युअर डेवल. ही दोगांय दोनयांची चाकरी करूंक सोदता हांव ती गुलाम जावंक पावता हांव. पावणू जॉन चॅप्टर 8 वर्स 34 जेन्ना आमी पातक करता तेन्ना आमी पातकाचे गुलाम जाता. आमचे वांकडे तिकडे दोळे आमची उतरां वांकडी तिकडी उतरां आमची मनान वांकडे तिकडे विचार आमकां गुलाम करून दवरता. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 34 पातक करता तो पातकाचो गुलाम जाता. गुलाम सदांच घरान उरोना. गुलामाक एक भायर सरूंक जाय. भावा भयणी इश्टा म्हज्या तूं गुलाम न्हय पूण तूं देवाचो पूत आनी तूं हालेलुया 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 हालेलुया. मागीर सगळें निराशीपण चारय वाटांनी दूख चारय वाटांनी काळोख चारय वाटांनी कांय दिसती पडना फक्त मरण. डेटॉल रेटॉल आनी पेट्रोल that is the best food. That is the best food today's young generation is enjoying. Dettol, Retol and petrol. Because हे आनीक त्याचे बरें जेवण तांकां लायक जायना आनी तांकां आनी जेवपाक नाका. रोमन्स चॅप्टर 6 वर्स 23 द वेज ऑफ सीन इज डेथ. पातकाची फारीकपण पातकाची मजुरी पातकाचें फळ म्हणल्यार मरण. अवणू जेजू आयला आमचे मदीं जेजू आसा. इमानुएल गॉड इज विथ अस. कित्याक आसा हांव आयला तुमकां जिवीत दिवूंक सुबापणान तें मेळून घेवंक हांव आयला. हो जेजू आमचे मदीं आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. बाबा भयणी कोणाक दुखोवपाची हें देवाचें उतर न्हय. कोणाक धुवपाचें सुकोवंक घालपाचें हें देवाचें उतर न्हय. आमी सगळीं पातकी आमी सगळीं पातकी. आमकां सगळ्यांक हे दोळे आसात. देखून तूं जेन्ना जिवितान पडटाय तूं जिवितान केन्ना सांडटाय तेन्ना कितें करचें ताची नदर मारुया. तूं पडटा म्हणून तुका कळ्ळें हांव पडलां म्हूण हे म्हजे दोळे वांकडे तिकडे जाल्यात म्हूण लुकींग एट अ इन रॉंग सायड मातशें देवाक सांग. अशी दाविदाची जिवितान वांकडी तिकडी नदर गेली आनी दाविदान सांगलें देवा तुजो आत्मो म्हजे कडलो काडूं नाका. जाता जाल्यार तो आत्मो पोतून म्हाका दी. बूक ऑफ साम 51 वर्स 11 सोत्रांची पुस्तक 51 वडी 11 हांगासर मेळटा. सायबा तुजो आत्मो म्हजे वेलो काडूं नाका. दिमी मार आनी देवाक सांग देवा हांव तें मंदीर हांव तुजें मंदीर. तुवें म्हाका संस्कारला तुवें म्हाका पवित्र केला. बातिस्माच्या संस्कारा वरवीं हे रोसणे वरवीं तुवें म्हाका पवित्र केला. Book of Jeremiah chapter 1 verse 5 Before you born I know you in your mother's womb I have consecrated you. तूं जल्मचे आदी हांवें तुका संस्कारलो आनी तुज्या आवयच्या कुसव्यानूच आमकां वळखलो. हे देवाचेर विस्वास दवर देवाचेर विस्वास दवर. पावणो जाय जाणां वांकडी वाटे चलपी आहात. एक आनी दोनूच न्हय. टीव्ही ऑन कर मोबायल ऑन कर खंयचें मॅगझीन ऑन कर
खंयचे फ्रेंडांक मेळ असले वांकड्यो वाटो असले कामचारी नदर दिवपी जायते मनीस आसात तांचे फाटल्यान वचूं नाका तांचे फाटल्यान वचूं नाका पूण देवाचो उजवाड घे देवाचो उजवाड घेवन जिये बाबूणो कितले तुजे फ्रेंड आसात सगळे म्हजे फ्रेंड हे म्हजे फ्रेंड सगळे वांकडे वस्तू करतात हांव कित्याक करचो ना बाबूणो देवाची उतर अशी सांगता जॉन चॅप्टर 3 वर्स 19 जुवांची शुभवर्तमान 3 आविसूर ओळी 19 संवसारान उजवाड आयलो पूण जायत्या मनशांनी उजवाड सोडून काळोखाचो पाटलाव केलो कित्याक काळोखाचो पाटलाव केलो ती तर उजवाडान येत तांचें खोटेपण कळटलें तांचें जिवीत दिसतलें आनी जिवीत बोलूंक पडटलें देखून जायते वांकडे वाटो काळोखाची वाटो दोत्तात हे काळोखाचो पाटलाव करिनाका आनी जायते अशे देंवचाराची दूध जावन जेतात अंधेरा खैम रहे काळोख सदांच सुरूं देंवचाराची रास सदांच वयर सरूं अशें काळोखाच्या मनशाचेर तूं विस्वास दवरिनाकाय पूण देवाचेर विस्वास दवर हालेलुया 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 कामचारी पातोग कामचारी दोळे कामचारी विचार कामचाराची आस केन्ना कोणाची रीत म्हूण जायना सांगूंक जायना बाबूणो देवान सगळें रुसलां तें बरें पूण एक कामचारी दोळे येता तेन्ना तुजे दोळे बंद कर क्लोज युअर आयज कामचारी वस्तू तुज्या दोळ्या मुखार आसा टेक अ टर्न तुजी वाट बदल दुसरे वाटेन वच अशें भाग्यून पावलू कोरींतकारांच्या लोकांक सांगता 1 Corinthians chapter 6 verse 18 flee from sexual immorality पयस सरात कामचारी वस्तूंतली पयस सरात बाबूणो हें काळीज भरलेलें आसा your heart is full of lust today emptied दिसता हें सगळेंच तेज भाशेन दिसता दुसरे फावटी आमी एकसा उलोवया पूण बाबूणो दिसता सगळेंच विंगडेंच दिसता कित्याक हांवें हे ग्लासीस घातल्यात म्हाका वायट दिसता कित्याक हे ग्लासीस वायट हेच ग्लासीस हांवें तर ब्लॅक घातले सगळें ब्लॅक दिसतलें हेच ग्लासीस हांवें तर ग्रीन घातले सगळें ग्रीन दिसतलें हेच ग्लासीस हांवें तर येल्लो घातले येल्लोय दिसतलें पूण तुजे काळजान हें सगळें भरलेलें आसा हें काळीज उक्तें करून दाखयता म्हूण देवाचें उतर सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 19 तुमचें काळजान जें पळय कुसता सगळी गाबेज करून दवरल्या फा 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 करून उलयता देखून काळीज नितळ कर हालेलुया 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 भाग्यून पेद्रूची दुसरी चीट 2 आविसूर 14 सांगता जे दोळे तर कामचारान बोल्ल्यात आनी तुका जर पातखान व्हरूंक सोदतात जाल्यार देवाची नदर मार ही म्हजी भयण ही म्हजो भाव अशी देवाची नदर मार बाबूणो आमी संवसारांतलीं अशीं जायत जाणां चिंतात संवसारांतले हे भाशेन संवसारा भाशेन जियेवपाक जाय सुणी माजरां दुकरां जियेता ते भाशेन आमी मनशांनी जिवंक जाय अशें जायते शिकयतले मनीस बी आसात देखून देवाचें उतर सांगता गॅलेशियन चॅप्टर 6 वर्स 16 गॅलेशियन चॅप्टर 5 कालिस्कारां बरयली 5वी चीट 16वो आविसूर अशें म्हणटा डोंट लिव अकॉर्डिंग टू फ्लॅश सुण्या माजरां भाशेन जियेनाका पूण देवाच्या आत्म्या प्रमाणे जिये बाबूणो देवाच्या आत्म्या प्रमाणे जिये आनी देवाची मंदीर कशी पवित्र जिये तुय पवित्र जिये आनी दुसऱ्याकूय पवित्र जिवंक आदार दी
Hallelujah. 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 भावांनो आणि भयणींनो, ह्या संवसारांत जियेत आसतना जायती काळोखाची वाट उचलतली आसात, जायती काळोख शिंपडायतली आसात. काळोखाचो पाटलाव न्ही, पूण जेजू तुजो पाटलाव करूंक हांव आशेतां. जेजू तुजे वाटेन चलूंक हांव आशेतां. हांव हुस्कोत, म्हाका बळ दी, म्हाका सुक्ती दी. रस्ते काळोखांत सांपडला ते तरणाट्यांक, त्या गोबायलांक, कोणूय ती जावं दुनिया, आमी तुजो पाटलाव करूंक, तुजे वाटेन चलूंक, एकटो लेखून चलूंक पडल्यार पडूंक, पूण स्वताची निर्बळपणाची जिविताची आनी सर्गीची वाट दाखोवंक आमकां बळ दी. जेजू, आयज हांव एक भास येता, हे पातकाची जैत व्हरूंक म्हाका बळ दी. कामसारी दोळे, कामसारी चिंतना, कामसारी आवडे, हाची जैत व्हरूंक म्हाका बळ दी. I've decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. जेजूचो पाटलाव सदांच करता, जेजूचो पाटलाव सदांच करता, जेजूचो पाटलाव सदांच करता. फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना.
जेजूचो पाटलाव सदांच करता जेजूचो पाटलाव सदांच करता जेजूचो पाटलाव सदांच करता फाटी वळचो ना फाटी वळचो ना जेजू मोशा भासांव दिता जेजू मोशा भासांव दिता जेजू मोशा भासांव दिता फाटी वळचो ना फाटी वळचो ना जेजू मोशा भासांव दिता जेजू मोशा भासांव दिता जेजू मोशा भासांव दिता फाटी वळचो ना फाटी वळचो ना सोडटा संसार गुरीस घेता खांदा सोडटा संसार गुरीस घेता खांदा सोडटा संसार गुरीस घेता खांदा फाटी वळचो ना फाटी वळचो ना हे सगळो संसार दिमाका जेजू हे सगळो संसार दिमाका जेजू हे सगळो संसार दिमाका जेजू फाटी वळचो ना फाटी वळचो ना फाटी वळचो ना फाटी वळचो ना हुस्कोत मनीसकूड हुस्कोत जाल्लीं भावना हुस्कोत जाल्लीं तरणाटी हुस्कोत जाल्लीं पाद्री माद्री हुस्कोत जाल्ले घोव बायलां हुस्कोत जाल्ले आवय बापूय हुस्कोत जाल्लो आमचो सरकार हुस्कोत जाल्ली मनीसकूड दोनी हात तुजेर दवरता तुजो आशिर्वाद मागता आनी जिविताच्या घडी अडींनी चपाडला करूंक तुज्या आत्म्यान भर म्हूण सगळे मनीसकूड तुजी सोशीन दवरता आयच्या दिसाक वाडदीस मनयतले आसा लग्नाचो उत्सव मनयतले आसा लग्न संस्कार घेतले आसा नितीस ते रावणीचे संस्कार घेतले आसा कोणी बातमी घेतले आसा दुनिया सगळ्यांक तुजे पवित्रयेन आमकां भर तुज्या आशिर्वादान भर आनी
सगळें खाली खाली जिवीत, निराशी जिवीत तुज्या मोगान, तुजे पवित्रायेन, तुजे काकुतीन ग्रेस कर. हे देणे आशिर्वाद आमकां दी म्हूण थोडेसे ओगीच रावून मागुया.